गोंय सरकार बौद्धिक अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तीं खातीर 10वी आनी 12वी सारकी प्रमाणपत्रां दितले, तशेंच कुशळटाय उदरगत प्रशिक्षणय दितले अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी जाहीर केलें। आंतरराष्ट्रीय पर्पल महोत्सव ही फक्त एक कार्यावळ न्हय, ती एक चळवळ, जन आंदोलन दाखयता। या वर्साचो विशय युनिवर्सल डिझायन आनी सर्वसमावेशक विचारसरणीचेर भर दिता, मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगले। As you all know, Purple Festival is not just an event, it is a movement or it is a revolution, and I would add on to it, looking at that, promo, that it is a Jana Andolan towards inclusivity and towards sensitizing about the rights of disabilities. This year's theme is theme of the fest is Universal Design, Inclusive Thinking in Action. This is more than the theme, that it is vision for future. It is also called to shift our mindset and reimagine our world through the lens of accessibility, dignity, and design for all. Inclusive thinking is about recognizing that diversity is not the exception, it is the norm. It means placing people of all abilities at the heart of planning our policies, our progress. Inclusion is not just afterthought, it is the starting point, and accessibility is not a favor, it is a fundamental right of each one of us. And the new ideas, new thoughts, new policies, new sharing of the policies, schemes all across the globe. So thank you, and I look forward welcoming everyone to this International Purple Fest 2025. हांव सातत्यात म्हणटा की गोंय हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार इन्क्लुजीव हॉस्पिटॅलिटी आनी प्रोग्रेसीव स्टेट आसा। ह्या स्टेटीत अशा पद्दतीचो पर्पल फेस्टिवल जाल्ल्या कारणान हे परत एकदा आमी दाखोवन दिता की आमी सगळ्यात नंबर 1 इन्क्लुजीव आनी हॅप्पीनेस स्टेट आसा, हे आमी सगळ्या लोकांक दाखोवन दिल्लें आसा। हांव अभिनंदन करता देशभरातल्या NGOंचे आनी इंटरनॅशनल NGOंचे ज्यांच्यांनी फाटले फावटी पार्टिसिपेट जाले। आमच्या लक्षातूय नाशिल्ले इतक्या मोठ्या प्रमाणात नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन ह्या सेक्टरात काम करता। नो डाऊट 21 डिझॅबिलिटीजची स्वताची एसोसिएशन्स ह्या सेक्टरात काम करतात। डिझॅबल लोकां खातीर काम करता आसतना तेंच्यांनी आपले एसोसिएशन केल्या। सिंपथी टू एम्पथी एम्पावरमेंट हाच्या खातीर आमी म्हणटा अवेअरनेस टू एक्शन आनी एक्सक्लुजिविटी टू इक्विटी हाजेर आमी भर दिता। आनी ह्या आमच्या पर्पल फेस्टिवलांतल्यान नेमक्यो ह्योच गजाली आसतल्यो। आमकां सिंपथीची फक्त गरज ना, तांकां एम्पावर करपाची गरज आसा। आमकां फक्त अवेअरनेस करून जावचो ना, आमकां एक्शन कितें ती दाखोवची पडटली। आनी म्हणून तर एक्सक्लुजिविटी न दवरता टू इक्विटी ते आमच्या समांतर आसा, हे आमकां सगळ्या जाणांक दाखोवचें पडटलें। ते समांतर करपा खातीर आमचें सरकार हे सातत्यात वेगवेगळ्या पद्दतीचें काम हे सदोदीत करीत रावतलें। आमी जाता तितके बेगीन म्हणजे इंटलेक्च्युअल डिझॅबल फॉर एक्झाम्पल संजय स्कुलात एक 5 वर्सां शिकता आसत जाल्यार 5 वर्सां शिकल्या उपरांत ताची 1 लेवलाची स्किलिंग एग्जाम घेवन ताका 10वी सर्टिफिकेट दितले, 12वी सर्टिफिकेट दितले आनी वेळ पडलो जाल्यार इन फ्युचर ग्रॅज्युएशन किंवा त्या पद्दतीची सर्टिफिकेटूय ताका दिवपाचो आमच्या सगळ्या हायस्कुलांतल्यान जितकी स्पेशल स्कुल्स आमची आसा त्या सगळ्या हायस्कुलांतल्यान अशा पद्दतीची तेंची इदर गोवा बोर्ड अदरवायज द डिफरंट बोर्ड विल टेक दॅट स्किलिंग एग्जाम आनी आमी तांकां ही सर्टिफिकेट जी ही दितली, हें हांव निश्चितच रित्या आयज सांगता। NAPच्या हितूर इन्क्लुजिविटी ही आसाच आसा। ते पर्सन विथ द डिझॅबिलिटीक तर 100% इन्क्लुजिविटी आसा। इंटलेक्च्युअला खातीर आमी स्कुला खातीर रिसोर्स रूम हो एस्टाब्लीश केला आनी रिसोर्स टीचर हो आमी ज्यांच्या कडेन 8 पेक्षा चड भुरगीं आसा हांकां आमी रिसोर्स रूम आनी रिसोर्स टीचर हो एडिशनल टीचर दिता, जी नॉर्मल स्कूल तांकां घेता पळय न्ही तांच्या खातीरच। इट इज ओनली इन गोवा स्टेट। We will have Purple Street where we are going to have live workstations again by persons with disabilities from across the country, and this time we are going to also have some international persons with disabilities who will be there. We want to commit assistive technologies and rehabilitation for persons with disabilities to support autonomy through early interventions, to have assistive devices and rehabilitation services. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।